वाव बेस्ट असा टेस्ट. पाव जाय दिता. हॅलो गाईस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. आणि आमगेर आई सोयरी आयल्या दाखयत तुमकां कोण आयल्या ती. ही पळया, पावस पडटा न्ही, पावस पडटा न्ही म्हणून येता ती हांगासर. तिंका मागीर भिजता न्ही ती, सो पावस पडलो की हांगासर तिंका मातशें बरें पडटा, शेड मेळटा, ताका लागून बसता ती. आसूं म्हटलें, बसोनी म्हटलें. सकाळी बसलेली ती थंयच आसा, मागीर वयतली एका ती दनपारची बी. सो आतां नाले बी आनी जेवण आयज कांय करूं ना, बेश्टें सोवराकूच केलां. आनी नुस्तें बी बरें मेळना न्ही, बांगुल्योच मेळटा फक्त, आनी पयरूच खालां बांगुल्याचें हुमण. सो तेच बेजार येता. खारें बी आसा तें बी करपाक जाय, पूण मम्मीन मागीर तेंच केलें, सोवराक केलां, मम्मीनूच केलां. सोवराक म्हणटा, कोण कडवण म्हणटा. सो आमी सोवराक म्हणटा, केन्ना केन्ना कडवण बी म्हणटा. जशें तोंडार येता तशें म्हणटा. आतां बाबू बी आसा, टी व्ही पळयता आयज. कसो बेश्टोच रड धरला आयज. मातशी ताका दिल्या पळोवपाक, 5 मिनटां पळोवनी म्हटलें. आनी पावस आतां वत येयला, मातशें वत येयला पावस. सकाळीं पडटालो तो, स्कूल बी स्टार्ट जाता तेन्ना वचपा टायमार पडटा, मागीर दनपारचो पडटा येवपा टायमार, सांजचो कामां सुटोन तसो पडटा तो. तर म्हाका झाडां बी रोवपाक जाय. काल काकीन न्ही म्हाका आनी झाडां हाडून दिल्या. हांगासर हाडून दवरल्या खंय, म्हाका फोन केल्लो मागीर. ही पळया कसली आसा, भंय दिसता हांगा हात सुद्दां घालपाक, पयलीं चॅक करपाक पडटा. ही पळय, करवील दिला, करविलाची झाडां दिल्या ही पळय, आनी गुलाब. सो ही रोवपाक जाय. म्हाका यादूच ना रोवपाक जाय म्हणून. हा नालें जालें, न्हावोन बी मागीर रोवपाक बेजार येता. सो मागीर दनपारां जाल्यार सांजचें रोयता मागीर. करिशाची वाट पळोवपा ना, तो आतां संडे न्हू, आनी सांजचो तो लेट येता. सो तेजें म्हटल्यार ती मागीर झाडां हें जातली, पाड जातली. सो आतां त्या ती हांवें मातशी भायरूच दवरल्या. हांवें दवरूं ना, काकीनूच थंयच हाडून दवरली. सो मातशें उदक बी, पावस बी पडल्यार उदक पडटा न्ही, सो मातशी फ्रेश उरता. सो आयज मागीर सांजचें रोयतलें हांव. पळयता करवील थंय रोवपा ना, करवील पळोवपाक जाय, जागो डिसायड करपाक जाय खंय रोवपाक जाय ती. सो करवील, गुलाब मात थंयच रोयतलें. आनी ती भाजी बेश्टीच रोयल्या कुड्डुकेची. म्हाका कमेंट येयलो ती कांय फुलांत येतली म्हणून, आतां कांय जावपा ना म्हणून, ती खावपाक सुद्दां मेळपा ना. सो ती काडटलें हांव ती, बेश्टो जागो मात कंज्यूम जाता. सो ती काडटलें आनी मागीर थंयच गुलाब रोयल्यार बरें दिसता. खोणकूल मारलेलेच आसा न्ही ऑलरेडी. सो पळयता कशें कितें तें, मागीर सांजचें पळयता. आतां न्हालां आनी म्हाका स्पीड ब्रेकर येयला हांगासर. अचानक आयली शी, नासली म्हाका ह्या दिसांनी. पयलू खूब आसताली पिंपल्स बी, म्हाका स्कुलान बी सामकी खूब येताली, मागीर क्लियर जाल्लें तोंड. आतां हे पळय परत येयला स्पीड ब्रेकर. हांगा येयला, हांगा मातशें आयला. आनी एक आसा ही पळय थंय, ही ती दिसली आसतली तुमकां, गाय. ही पळय फाटल्यान बसल्या, ही पळया, ही पळय. मे बी तिंकां हांगा बरें दिसता आसतलें म्हणून बसता ती. हरशीं आमी धांवणयता तिंकां, हें खाता न्ही झाडां बी, बट आतां सद्या प्रोटेक्शन आसा न्ही म्हणून कांय धांवणुना हांवें तिका. आसूं म्हटलें बसोनी, पावसानूय म्हणून भिजता न्ही ती म्हणून. जालें हें बी काडलेलें बी जाल्यार मात धांवणयता आसलें. किचनान आयलें हांव आतां, आनी तुमकां आयचो मेनू दाखयता हांव. चड कांय ना, व्हडलेंशें सिंपल आसा आयचो. दाखयता तुमकां कितें केलां तें. सो हें आसा शीत, भाजी, भेंड्याची भाजी आसा. सो ही म्हाजी फेवरेट सामकी भेंड्या भाजी. ती आनी आसा हें पळया, कडवण केला आयज. सो हो आसा आयचो मेनू. हांवें न्हू करिशाक सांगलेलें काल तिसऱ्यो हाड म्हणून. सो म्हाका बरी रूच आयली, बरें टमाट बटाट बी घालून करतलें म्हणून. कारण मागीर काल सांजचें केलें न्ही, आयज सुद्दां जाता न्ही बरें. मागीर आयज आनी कांय करपाची गरज आसना सकाळची. सो ताका लागून सांगलेलें हांवें, बट तो काल आयलो लेट, आनी तेन्ना तिसऱ्यो बी सगळ्यो सोंपल्यो खंय. आनी हरशीं न्ही म्हाका तिसऱ्यो बी सुक्योच आवडटा, अश्यो सुक्यो करता पळय त्यो आवडटा, अशें पातळ आवडना. बट काल मातशी रूच आयली बरी, बटाट टमाट बरें घालतलें आनी पातळ करतलें म्हणून. बट ताका मेळना न्ही, सो आयज पळया ताका मेळटा जाल्यार आयज सांजचें करतलें हांव. फाल्यां बट ना, फाल्यां ब्रेस्तार न्ही, फाल्यां खावपाक मेळपाना. फाल्यां मागीर वॅज कितें करपाक पडटलें. सो पळयता आयज ताका फोन करता मागीर सांजचो. सो आयचो मेनू होच आसा, सिंपल असो.
आणि व्हडलेशें कांय ना, नुस्तें बी कांय फ्राय ना, खाऱ्या सारलेलें किस्मर बी करपाक जाताली, बट असं म्हटलं हांवें करूं ना, बाबू फाटल्यान उरलें. अशें आसा. तूं जेवता बी आनी मागीर सांजचें मेळटा तुमकां. Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. पावस ना तसं झाडां रोवन काडली हांवें, जाली म्हाजी रोवन. एक्चुली न्ही ती कुंडीन रोवपाक जाय आसली, बट म्हाजे कडेन सद्या अवेलेबल ना, आनी ती हाडटा बी म्हटल्यार ताका खूब टायम आसा. सो आनी तेन्ना हांवें फर्स्ट टायम एकदां रोयली तेन्ना जाल्ली न्ही, सो ताका लागून हांवें अशीच रोयल्या मातयेनूच. पळोवया जाता जाल्यार. आनी करवील पळय हांवें हांगा रोयला, हो पळया हांगा रोयला करवील. आनी हांगा गुलाबाची झाडां अशीच रोयल्या. ती हांवें भाजी रोयिल्ली न्ही ती काडली, आनी गुलाबाची झाडांच रोयल्या अशीच. आनी एक न्ही अनंताच्या सायडीन रोयला, हांगा एक रोयला करवील. ही परत क्लीन करपाक जाय म्हाका. हे पळया. सो मम्मी म्हणपा लागली हांगाच रोय म्हणपा लागली, हांगा जाता जाल्यार पळोवया म्हणपा लागली. इतकी रोयल्या हांवें आतां झाडां, पळोवया जाल्यार पुरो गुलाब बीन. आनी तो एक रोयला, थंय मम्मी म्हणपा लागली थंय रोयन पळय म्हणपा लागली. हांगासर ती वाटेर जाता न्ही, गोरवां बी येता हांगासर, सो ती मागीर पांया पोंदा पडटा, ताका लागून. थंय एक रोयल्लें हांवें तेन्ना, बट जावलें ना, सो थंय रोवन पळयलां. आनी हांगा एक रोयला, सो खंयचें जाता तें पळोवया. सो आतां नेक्स्ट टायम फोंड्या बी गेले जाल्यार हाडपाक जाय म्हाका. आनी हो बरो रडपाक लागलो आपल्या भायर व्हर म्हणून. हांगासर रोयतालें न्ही, तो मम्मी आनी तो हांगा बसलेली गॅलरीन. न्ही रे, कितें पळोवं जाय तुका? कितें पळोवपा जाय? म्याव खंय? म्याव रे. हे पळय म्याव, हे पळय थंय आसा. तो या मरे भितर, जळारां येयली आतां. सो वयता आमी आतां भितर, जळारां खातली. हे पळय म्याव, हे पळय, हे पळय म्याव. सामको हॅप्पी जाता तो म्याव बी पळोवन न्ही रे. च्या करता आतां, टायर्ड जालें हांव. च्या पिता करून. च्या इज मेन. पळया करीश आयलो, व्लॉग स्टार्ट करपाक आयलो म्हणटो. कितें हाडला? आवय कळ्ळें की तुका हांवें काम केलें म्हणून. आवय तो पळय कितको खूश जालो तो. नुस्तें हाडूं ना? तिसऱ्यो मेळना? कोण? हे पळय मरे डॅडी येयलो मरे. डॅडी येयलो मरे पळय. हे पळय माम हाडलाय पळय. पाव आवडटा मरे तुका? आं? कितें हाडला? दूद हाडला, कोबी भाजी. पाव जाय? दिता. पाव तर घे, सामके फेवरेट. का मरे डॅडी एप्पल दिता मरे. पावूच जाय? कसो मागता तो पाव. जाय पाव? थंडी जाले पळय. घे एप्पल खा मरे. आं? नुस्तें तिसऱ्यो बी कांय हाडूं ना लास्टाक. हाडल्यार रस आमलेट. हे पळय यो येवन पाव मागता. तुमकां बी दाखयता हांव रस आमलेट कशी आसा ती.
चेक करता आणि तिस्कार साकून हाडला खंय फोणे ओपन करता. ही पळया रोस आमलेट. सो आता खाऊन पळयता हांव कशी आसा ती. वाव बेस्ट आसा टेस्ट. सो खाता स्पायसी आसा मातशी तर खाता आनी मेळटा तुमकां मागीर. जालें म्हाजें खाऊन बी आनी स्पायसी आसली मातशी बट टेस्ट सामको बेस्ट आसलो. सो लिंबू इल्लो पिवळो आनी मागीर खाली हांवें. सो बेस्ट लागली आनी बाबूक पाव तेणी पाव खालो. आनी हांगा न्ही उदक पडटा निसर जालें मातशी. सो आतां बाबूक म्हाका हांगा हांव चड घेवन येयना कारण मावजर मारता आनी सगळें उदक पडटा हांगासर. सो सगळें काडचें पडटा परत परत. आनी झाडाची बी ती बारीक बारीक फुलांशी आसा फुलां न्ही फ्रुट्स ती बी पडटा काडलेली हांवें बळशी बी फ्रुट्स आनी बारीक फुलां बी आसता ती बी पडटा. सो अशें जालां हांगासर. प्लास्टीक लावपाक जाय आसली हांगा बट लावूच ना मागीर लावपाक जाय करून. सो अशें आनी आयचो व्लॉग कसो आसलो तो प्लीज तुमी सांगा. एक्चुली न्ही म्हाका कितें दिसतालें इफ व्लॉगिंग बी करपाक अशें भायर वचपाक जाय भोंवपाक वचपाक जाय बट सदां पॉसिबल आसना न्ही तें भायर बी वचपाक. सो आतां हांवें चिंतलां की घराच हांव जें करता न्ही कामां करता जें रुटीन म्हाजें आसता तेंच हांव तुमकां दाखयतलें. सो असोच म्हाजें व्लॉग आसतलें इफ हांव घरा आसा जाल्यार. आनी पावसा दिसांनी बी भायर बी सरप म्हटल्यार बेजार येता म्हाकाच बेजार येता रेनकोट घाल आनी बाबूक बी घेवन तें पॉसिबल जायना. सो तेका आनी व्लॉगिंग काय हांव स्टॉप करपाक शकना कारण आमी भायर सरना म्हणून. सो हांवें चिंतलें की घराचें जें आसा तेंच हांव दाखयतलें तुमकां जें हांव म्हाजें रुटीन आसता तें. लायट मातशी गेली मदींच सो म्हाका व्लॉग मातसो स्टॉप करपाक पडलो. सो हांव कितें म्हणटालें आनी न्ही आतां हांव अशें चिंतलां की अशें घरा जी हांव एक्टिविटी करता न्ही तीच तुमच्या वांगडा शेअर करतलें म्हणून. आनी अशें न्ही की घरा कडेन हांव सगळें शेअर करता म्हटल्यार सामकी म्हाजी सामकी प्रायवेट लायफ हांव शेअर करता. कारण म्हाका खूब जाणां म्हणटा की तुजी प्रायवेट लायफ आतां सगळ्याक दिसता आसतली म्हणून. बट तशें ना कारण सगळें की आमी दाखयना इफ 100% काय आमी दाखयना. आनी कुकींग म्हण क्लिनींग म्हण गार्डनिंग शॉपिंग हें सगळें करताच. फक्त हांव जें करता तें दाखयता तुमकां. सो अशें आसता. सो म्हाका आतां बरें दिसता करपाक शूट बी करपाक आनी आतां संवयशी जाल्या म्हाका व्लॉगिंगाची. सो आतां खूब आवडटा म्हाका व्लॉगिंग बी करपाक अशें कितें करता तें दाखोवपाक बी. सो आतां हांव अशेंच घराचें जें करता तें शूट करतलें. आनी असो आसलो म्हाजो आयचो डे. बरो गेलो म्हाजो डे. आनी करिशाक हांवें जस्ट सांगलेलें हांवें झाडां बी रोयल्या म्हाका भूक लागल्या म्हणून. आनी कडवण म्हणून तें बी खबर आसलें तेका. सो तेका लागून तेणी रोस आमलेट हाडलें म्हाका. तेका खबर आसता सगळें म्हाका कितें जाय पडटा कितें ना. सो हे आमची लव लँग्वेज आसता सांगपाची गरज ना. आनी तो खायना बट म्हाका मम्मीक हाडटाच तो. आपूण स्वता कांय खायना. तेका सिंपल जेवण लायक. आतां कडवण आसा तें सामकें उमेदीन जेवतलो तो. सो कडवण आतां कितें करता हांव आतां बटाट सुद्दां फ्राय म्हणटा तें तेलाचें म्हणटा. सो विचारता तेका सो कितें करता आनी हांव व्लॉग आतां हांगाच एंड करता. सो आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो आनी तुमकां अशें व्लॉग पळोवपाक आवडटले जे हांव रुटीन म्हाजें शेअर करता तें आवडटलें जाल्यार प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगा. आनी हांव म्हाजो व्लॉग हांगाच एंड करता. आनी लायक शेअर सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. बाय बाय. गूड नायट. टेक केअर. थँक्स फॉर वॉचिंग.